नमस्कार. आरोग्य संपदाच्या कार्यावळीत तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. इश्टानो, ही कार्यावळ आमी वैजकीच्या मळार घडोवन हाडटात आनी आयचो आरोग्याचो जो विशय जावन आसा त्या बाबतींत आजकाल आमी सगळींच जाणां खूब त्रस्त आसात. सगळ्यांच्या ओठार निश्चितपणान आमकां एक उतर आयकुपाक मेळटा, तें म्हळ्यार गरमी खूब जाता, गरमेचे दीस वाडल्या, घाम खूब येता, गरमी सामकी सोंसना, अशी हेर उतरां आमी एकामेकांक सांगत आसतात. आमकां सगळ्यांकूच खबर आसा की संवसारीक सरासरी तापमान हे दिसान दीस वाडतच आसा आनी ताची कारणांय जायतीं आसात आनी खंय तरी म्हाका दिसता आमी ताका जबाबदार आसा अशें म्हणत जाल्यार अतिताय जावची ना. तर ह्याच गरमेक लागून जावपी एक दुयेंसां किंवा भुरग्यां पासून ते जाणट्यां पर्यंत सगळ्यांकूच हो त्रास जाता, हातूंत कांयच दुबाव ना. पूण खासा करून भुरग्यां मदीं जावपी ह्या गरमेक लागून त्रासा विशीं उलोवपा खातीर आज आमच्या स्टुडियोंत हजर आसा दोतोर राजदत्त तिंबले, जे जावन आसात एक पिडियाट्रिशियन. दोतोर, तुमकां येवकार. तांची वळख करून दिवची म्हळ्यार 2000 वर्सा तांणी आपले MBBSचे शिक्षण गोवा वैजकीय महाविद्यालयांतल्यान पुराय केल्या उपरांत 2003 वर्सा तांणी आपले पोस्ट ग्रॅज्युएशन केलें आनी ताचे उपरांत 2006 वर्सा सावन ते आज मेरेन बालरोग तज्ञ म्हणून कार्यरत आसात. तशेंच 2011 ते इंडियन मेडिकल असोसिएशन फोंडा ब्रांचचे सेक्रेटरी आशिल्ले. ताचे उपरांत ह्याच संस्थेचे 2018 अध्यक्ष जाले. इंडियन अकॅडमी ऑफ पिडियाट्रीक गोवा चॅप्टराचे ते मेंबर आसात. तशेंच नॅशनल नियोनॅटल फोरम हाचे लेगीत ते सदस्य आसात. गेली 20 वर्सां तांणी अनेक हेल्थ कॅम्प्स घेतिल्ले आसात. तशेंच राष्ट्रीय उपक्रम आशिल्ले स्कूल चलो अभियानाचे लेगीत ते स्टेट कन्वेनर आशिल्ले 2023 वर्सा. परत एक फावट दोतोर, तुमकां खूब खूब येवकार. इश्टानो, गरमेचो हो त्रास आनी ताचे विशीं उलोवपाक आज आमचे मदीं दोतोर हजर आसात. तर दोतोर, म्हाका अशें दिसता की हो जो गरमेचो त्रास आसा तो भुरग्यां पासून ते जाणट्यां मेरेन सगळ्यांकूच जाता. पुणून म्हाका दिसता की जाणटी खंय तरी कितें कितें आपले एक उपाय करून ताच्या पासून स्वताक वाटाव करता, बचाव करता, पूण भुरग्यांक तें समजना. म्हणटकच भुरग्यां मदीं हो विशय चड म्हत्वाचो अशें म्हाका दिसता. ताचेर तुमचें कितें मत? सामकें खरें. कितें जाता, आमी मार्च म्हयन्यान स्कुलांक शाळेंक सुटी पडटा आनी आमची भुरगीं सामकी एक गरमेच्या सुटयांक सामकी एक हुस्क्यान एक तयारेन आसता की आमी आतां गरमेच्या सुटयेन खूब मजा करतलीं, भायर खेळटलीं म्हूण. आनी दुसरी गजाल म्हणजे स्पोर्ट्स कॅम्प, स्पोर्ट्स एक्टिविटीज ज्यो आसता त्यो चड करून गरमेच्या सुटयांनीच जाता. आतां एक कॉन्सेप्ट एक आतां आसा की ग्लोबल वॉर्मींग म्हणल्यार आमी 10 वर्सां फाटीं पळयत जाल्यार आमकां एप्रील मे म्हयन्यान जितली गरमी जाताली ताच्या परस खुबशे प्रमाणांत आतां गरमी वाडल्या. मागीर आतां हीट वेव्स अशें आमकां एक नवें एक प्रकरण तयार जालां. हीट वेव्स म्हणजे जर आमचो एक सामान्य तापमान आतां पणजेचो जर आमी धरत की 37 डिग्री फॅरनहायट वा 35-36 डिग्री फॅरनहायट आसा, सडनली तो हीट वेवा खातीर एक 2-3 डिग्री चड जाता 2-3 दिसां खातीर. सो हे सगळ्यो गजाली भुरग्यांक चड बादता. ताचें कारण म्हळ्यार भुरगो ताजी बॉडी सरफेस एरिया जी आसता कंपेर्ड टू बॉडी मास इंडेक्स कंपेर्ड टू एडल्ट तो चड आसता. भुरग्यांक हीट चड जाता, भुरगो चड घामेता आनी खेळाच्या नादान तो भुरगो विसव घेना, टायम टू टायम विसव घेना, उदक पिना, आपल्याक रिहायड्रेट करना. सो ताका चड प्रमाणांत त्रास जावंक शकता. आनी जर भुरगो एक मातसो ओबेज आसत, ओवरवेट आसत, ऑर ताका कसली दुयेंसां खातीर तो कसल्या वखदांचेर आसत, सो कंपेर्ड टू एडल्ट तसल्या भुरग्याक गरमेचो मातसो चड त्रास जाता. तर जशें तुमी आतां सांगलें की टेम्परेचर भुरग्याचो जाणट्यां परस बॉडी टेम्परेचर तांचो चड आसता, तर गरमेक लागून तांच्या कुडीक कितें म्हणजे वेगळे चेंजीस बी जाता? हय, भुरग्यांक 3 स्टेजींनी गरमेचो त्रास जाता. म्हणजे एक फर्स्ट स्टेज आसता ती टॉलरन्स स्टेज. ही जी स्टेज आसता आनी दुसरी ताज्या मागीर येता
एक्लमटायझेशन स्टेज आणि लास्ट आसता ती एडाप्टेशन स्टेज. हांव तुमकां एक सादें उदाहरण दिता. आतां एक गाडी आसा, गाडयेन वेगळ्या वेगळ्या तरेचे पार्ट्स आसता. आतां गाडयेन एक स्टेरींग आसता, एक टायर आसता, तो गाडयेन इंजीन आसता आनी तातूंत एक कुलंट इंजीन म्हणून आसता. तें कुलंट इंजीन कितें करता की गाडयेचो टेम्परेचर सारको दवरता जेणे करून गाडयेचें इंजीन बरे तरेन चलता आनी गाडयेचो मायलेज, गाडयेचो परफॉर्मन्स बरो जाता. तशेंच आमच्या आंगान खुबशे ऑर्गन्स आसा. तातूंत व्हेरी इम्पॉर्टंट ऑर्गन इज ब्रेन आनी ब्रेना भितर एक थर्मो रेग्युलेटरी सिस्टम म्हणून आसता, तें म्हणजे हायपोथॅलॅमस. आनी तो एक असो ऑर्गन आसा जो आमचे टेम्परेचर वयर सकयल जाता ताका हेल्प करता. सो पयली स्टेज जी आसता तातूंत म्हणटा टॉलरन्स स्टेज. ती टॉलरन्स स्टेज अशी आसता की जातूंत जर भुरग्यान टायमार रेस्ट घेतलो आनी उदक पिलें ऑर ORS सोल्युशन पिलें ऑर हायड्रेट केलो जाल्यार तो बरे भशेन रावंक शकता. तातूंत तुजी थर्मो रेग्युलेटरी स्टेट बरे भशेन काम करता. मागीर येता एक्लमटायझेशन स्टेज. म्हणजे जर तर तूं गरमेन चड वेळ उरलो जाल्यार बॉडी हळू हळू एक्लमटायज करता. पूण तातूंत तुजें थर्मो रेग्युलेटरी सिस्टम आसता ताका मातसो त्रास जाता. सो तूं जेन्ना चड वेळ गरमेन उरलो, तुजी बॉडी तापली, भुरग्याचें आंग तापलें, ताका घाम चड आयलो, ताजो इलेक्ट्रोलायट इम्बॅलन्स जालो, जर ताका टायमार आमी वखद केलें ना जाल्यार एक्लमटायझेशन स्टेटाच्यान ताका त्रास जावंक शकता. आनी लास्ट स्टेज आसता ती एडाप्टेशन स्टेज. एडाप्टेशन स्टेज आमी पळयला की लायक लांबचे लांब मळां आसता, ज्या जाग्यार झाडां कमी आसता, ड्राय एनवायरमेंट आसता, ते एरियेन रावपी भुरगे अशे ते एरियेक एक्लमटायज जाल्ले आसता. सो अश्यो तुका 3 स्टेजीस कळटा की एक टॉलरन्स स्टेज, मागीर एक्लमटायझेशन स्टेज आनी एडाप्टेशन स्टेज. जशें तुमी आतां सांगलें की 3 स्टेजी आसतात, तर केन्ना केन्ना भुरगीं न्ही आतां तांकां कितलेंय सांगत जाल्यार म्हाका दिसता की ती ऑपोजीट करतात. म्हणजे तांकां सांगत की सावळेन खेळा जाल्यार ती वतानूच वचून खेळटली अशें ती खूब हें करतात सामकी जिद्दीन. पुणून जेन्ना ती आतां वतान खेळटा तांचे बॉडीचें टेम्परेचर सामकें वाडटा. सो घरा येतकच तुमी जशें म्हळें की खूब तांचे घाम येता आनी डिहायड्रेशन जावं येता, अशी जायत्यो गजाली जातात. सो ताका मागीर कसो म्हणजे कशें तांचें टेम्परेचर लायनीर हाडपाचें, म्हणजे कशें बॉडी टेम्परेचर नॉर्मल कशें तांचें जाता, बॉडीन कितें कितें चेंजीस जाता. हय सो कितें जाता, आमची जी कूड आसा ही देवान एक बरे तरेन रचयल्ली आसा. म्हणजे जेन्ना कुडीचेर एक कसलोय घात जाता जेन्ना वायटल ऑर्गन्स जे आसता ते पयलीं आमचे वाचवता. आतां गरमेचो जेन्ना भुरग्याचेर एक घात जाता तेन्ना ब्रेन जो आसता भुरग्याचो तो साल्वार जाता. म्हणजे ब्लड सप्लाय टू द ब्रेन वाडटा आनी ब्लड टू अदर ऑर्गन्स हळू हळू कमी जाता. अदर ऑर्गन्स म्हणजे कोण कोण आयले, लिवराक कमी जाता, बोनान कमी वता, मागीर स्प्लीन, किडनीकूय कमी वता आनी हळू हळू करून हार्टाकूय कमी जाता. आनी अशें जाता तेन्ना हळू हळू करून ब्लड आमचे एक्स्ट्रिमिटीज म्हणजे हाता पांयांनी कमी प्रमाणात वचपाक लागता. कित्याक ब्रेन आमकां साल्वार करपाक जाय. सो जेन्ना जे रगत एक्स्ट्रिमिटीसान वता तेन्ना कमी रगत गेल्ले कारणान इनडायरेक्टली बॉडी रिस्पॉन्स करता आनी आर्टरीज आसता त्यो मातश्यो मोट्यो जाता आनी मोट्यो जाल्ल्या कारणान तातूंतल्यान सिरम प्लाज्मा मातशे पर्कोलेट जावन एक्स्ट्रा वेस्कुलर स्पेसान ते एक्युमुलेट जाता. म्हणून नॉर्मली गरमेचो मातसो त्रास जालो जाल्यार भुरग्याक पाय आनी हात मातशे सुजूंक शकता. सो ताका आमी म्हणटा हीट इडिमा. आतां जेन्ना रगत एक्स्ट्रिमिटीसान गेले आनी ते कमी प्रमाणान गेले सो नॅचरली परत काळजा कडेन येवपी रगतूय कमी प्रमाणानूच येतले. सो विनस रिटर्नूय कमी जाता, म्हणजे वेन्स रगत बॉडीचे हार्टाक हाडपाचें कमी जाता. आतां जेन्ना हार्टान रगत कमी आयलें म्हणटकर हार्टान फिलिंगूय कमी जालें. सो हार्ट कमी प्रमाणान भरता आनी कमी रगत कार्डियाक आउटपूट जाता. पूण जेन्ना भुरग्याचो BP मेंटेन करपाक जाय, ब्लड प्रेशर, तेन्ना ब्लड प्रेशर वी से इज कार्डियाक आउटपूट मल्टिप्लाय बाय हार्ट रेट. तो मेंटेन करपा खातीर जर कार्डियाक आउटपूट कमी जाला सो हार्ट रेट वाडटा, सो काळीज गडगडपाक लागता. सो हो पयलो रिस्पॉन्स जाता. हार्ट रेट वाडटा, रेस्पिरेटरी रेट वाडटा. सो भुरग्याचे बॉडीचे ब्लड सप्लाय मेंटेन करपाक जाय. सो दीस इज नॅचरल प्रोसेस. आतां जेन्ना अशें चालू उरलें, खूब वेळ चालू उरलें की मागीर भुरग्याचे हार्ट रेट हळू हळू करून कमी जावपाक लागता. म्हणजे पयलीं टॅकिकार्डिया जाता, मागीर ब्रेडिकार्डिया जाता आनी मागीर भुरगो खुबूच दुयेंत पडटा. आनी टुवर्ड्स द एंड हळू हळू करून ब्रेनाचे ब्लड सप्लाय मागीर कमी जाता
एंड देन दॅट बॉय म्हणजे तो भुरगो लँड्स अप इंटू समथींग कॉल्ड सिंकोप, हीट सिंकोप, म्हणजे ताका घुंवळ येता. हे जालें आतां सर्कुलेशना बद्दल. दुसरे चेंजीस जाता बॉडीन, दॅट इज इलेक्ट्रोलायट इम्बॅलन्स. जेन्ना भुरग्याचें आंग तापता आनी ताका घाम येता तेन्ना उदक आनी सॉल्ट म्हणजे सोडियम हे लूज जाता. आतां जर तर उदक आनी सॉल्ट लूज जाला जाल्यार खुबशे फावटी आमी पळयलां की आमी फक्त उदकूच दिता भुरग्याक. एका प्रमाणान तें करेक्ट आसा, पूण चड वेळ आमी ताका फक्त उदकूच दिलें. दर इज समथींग कॉल्ड एज कॉन्सेप्ट डायल्युशनल हायपोनायट्रिमिया, म्हणजे सोडियम जे पळय कमी जाल्लें आसता आमी उदकूच दिलें जाल्यार ते बॉडीन आनीक कमी जातलें, वॉटर टू सोडियम रेशो. सो आमी एक केअर घेवपाक जाय की WHO प्रमाणीत ओरल रिहायड्रेशन सॉल्ट सोल्युशन जर भुरग्याक दिलें तातूंत सोडियम, पोटॅशियम, ग्लुकोज हे करेक्ट मात्रान आसा जाल्यार भुरग्याक ताजो पुरेपूर फायदो जाता आनी रोखडो फायदो जाता. सो ह्यो चेंजीस भुरग्याच्या आंगान जाता. आतां तुमी म्हळें की सोडियम लेवल जे रेग्युलेट दवरपा खातीर जे तुमी सांगलें की ते सोल्युशन दिवपाक जाय, हें गरमेच्याच दिसांनी करपाचें काय सदां दिवपाक तशें ना. तशें आतां भुरगो एक स्पोर्ट्स एक्टिविटीजान पार्ट घेता तर ताजे कडेन ते एक हातून बाटलेन भरून ताणें व्हरूं येता, मदीं मदीं सीप बाय सीप ताणें घेवं येता. जर कोणाक आतां स्वेटींग चड जाता ऑर तुमी खंय ट्रॅवल करपाचें आसत जाल्यार यू कॅन कॅरी, केन्नाय घेवं येता, अशें कांय ना. आमी फक्त डायरियाकूच यूज करता अशें ना, डायरियाक डेफिनेटली यूज करता, कित्याक तेन्ना ती ताची सामकीच गरज आसता कळ्ळें. सो बाकीच्या गोश्टींक हे यूज करूं येता, पूण स्पोर्ट्स एक्टिविटीन म्हाका दिसता ओरल रिहायड्रेशन सॉल्ट सोल्युशन हें सामकें बरें. आमी आनी एक गजाल पळयला, आतां IPL आसता ऑर एनी स्पोर्ट्स फुटबॉल मॅची जाता तेन्ना ते मदीं ब्रेक घेता तेन्ना ते प्लेयर्सांक एक गुळी दिता. ती खरी गुळी म्हळ्यार की सॉल्ट सोल्युशन आसता, म्हणजे सॉल्टाची टॅबलेट आसता, ती उदका बरोबर घेता, ते प्लेन उदक केन्नाच घेना. सो आमी हाजी काळजी घेवपाक जाय की भुरग्याक आमी जर तर रिहायड्रेट करतले जाल्यार ताजें सॉल्ट आसपाकूच जाय. फक्त साखरेची हे फ्लुईड दिवप, बिवरेजीस दिवप वा कोला ड्रिंक्स दिवप हें सामकें रॉंग. सो म्हज्या हिसपान एक तर तुमी सॉल्ट सोल्युशन दिया, ना जाल्यार ताजें सॉल्ट सोल्युशन तुमचे कडेन ना जाल्यार तुमी सादो निवळ तातूंत इल्लें मीठ घालून दिवं येता, फुटी च्या दिवं येता, ना जाल्यार तुमी हें दिवं येता प्लेन कोकोनट वॉटर ऑर प्लेन वॉटर जें तुमी घरा कडेन करूं येता. तातूंत एक चमचो साखर आनी एक चिमटी भर सॉल्ट घालें जाल्यार तें एक ओरल रिहायड्रेशन सोल्युशन जाता. दोतोर, आतां खूब फावटी आमी अशें म्हणटात आनी खूब जाण आमकां सांगतातूय बी की जाणट्यांनी 3 लिटर उदक पिवचें म्हणून दर दिसा, पूण भुरग्यांकूय बी अशें कितें प्रमाण आसा की अमकेच लिटर उदक पिवचें किंवा अशें कितें? दॅट इज अ फॉर्मुला, लायक 20 kg आमी म्हणटा 1 लिटर तरी वचपाकूच जाय. बरोबर. सो एक सहज आतां भुरगो ओबेस आसत सो ताका हांवें पयलींच सांगलां की ताका गरमेचो त्रास जावपाचे चान्सीस चड आसा. सो ताजो सपोज वेट ही 60 आनी तो फक्त 1 लिटरूच पिता, तें ताज्या कुडीक सामकें कमी. वर्सा प्रमाणे जर तो 25 आसपाक जाय, तो आसा 45-50, सो ताणें तितली जतनाय घेवपाक जाय. सो तूं आतां जर तर आमी डिहायड्रेशन सिमटम्स दिसता जाल्यार आमी इमिजिएटली रिहायड्रेट करपाक जाय, खास करून गरमेच्या दिसांनी. तुमी म्हाका विचारत डिहायड्रेशन सिमटम्स म्हटल्यार कितें? डिहायड्रेशन सिमटम म्हळ्यार तोंड सुकप, कळ्ळें, तुका जिवाक बरें दिसप ना, तुका नजोशें दिसप, तुजें युरीन आउटपूट कमी जावप, युरीन आउटपूट डार्क कलर जावप, हाय कलर जावप अशें जालें, ऑर तुका एक इंट्रस्ट येवप ना, कळ्ळें, तुजें स्कीन सामकी ड्राय जावप, मागीर स्कीन अशी पिंच केल्या जाल्यार बरो वेळ घेता भितर वचपाक, म्हणजे आंगाचें उदक तुजें कमी जालां. सो तुका रिहायड्रेट करपाकूच जाय. अच्छा. आतां गरमेच्या दिसांनी आमकां सगळ्यांकूच कितें तरी थंड खायन दिसता, पीन दिसता, भुरग्यांक तर हमखासूच दिसता. आनी खूब फावट अशें जाता की तांकां सांगून सुद्दां ती घेनासतना, म्हणजे थंड खावं नाका, पिवं नाका म्हणलें जाल्यार सुद्दां ती करनासतना रावपाक शकना, म्हणटकच ती पितात, खातात. आनी आमी बी केन्ना केन्ना पेरंट्स आसूं अशें म्हणून तांकां करपाकूय दिता. पुणून ताका लागून मागीर रोखडीच तांकां थोड्यांक बादतातय बी, थोड्यांक रोखडी थंडी जाता, थोड्यांक जायना. सो थंडी जाता हें आमकां सगळ्यांकूच खबर आसा, पण हाचे व्यतिरिक्त आनी कितें कसली दुयेंसां बी जावं येता हय गरमेक लागून? आतां आमी हांगा थंडेचे डिस्कस करचें न्ही, कित्याक आमचो टॉपीक जो जावन आसा लायक गरमेच्यान भुरग्याक कितें कितें त्रास जावंक शकता. सो गरमेच्यान डेफिनेटली भुरग्यांक खुबशीं दुयेंसां जाता, जी
एक मायनर दुयेंसां म्हणजे बारीक दुयेंसां म्हणून आसता आनी मेजर म्हणजे मोठी दुयेंसां. आतां बारीक दुयेंसां आसता ती एक तर हीट रॅश म्हणून आसता, मागीर हीट क्रॅम्प्स, मागीर येता हीट इडिमा आनी हीट सिंकोप. आनी मेजर दुयेंसां म्हणजे हीट एक्झॉशन आनी हीट स्ट्रोक. हांव आतां तुमकां एक एक करून सारकें समजावन सांगता. सो पयलें येता हीट रॅश. आमकां क्लिनिकान ह्या दिसांनी खुबशे पेशंट येता वीथ हीट रॅश. हीट रॅश खरें भिवपाची गजाल न्ही, ही सामकी सादी गजाल. तातूंत कितें जाता, कवर्ड एरिया जी आसता आनी स्किनांत आमचे स्वेट पोर्स आसता ते ब्लॉक जाता. ते ब्लॉक जाल्ल्या कारणान एक रॅश येता. तो एरिथेमेटस रेड कलरचो रॅश येता आनी तो इचिंग खूब जाता. सो तो इचिंग जाता जाल्यार ताका एक ट्रिटमेंट म्हणून आमी मेडिकेटेड पावडर हाडून ताचेर मारूं येता. ताज्या भायर भुरग्याक थंड कंडिशनान दवरप, ताजें फ्लुईड इनटेक आनी ताजे बॉडीचें फ्लुईड मेनटेन करप हेवूय तितलेंच गरजेचें. आतां प्युरायटीक रॅश आसता म्हणजे इचिंग जाता तो रॅश आसता, तो जर तर भुरग्यान खरपिलो जाल्यार ताका सेकेंडरी बॅक्टेरियल इन्फेक्शन जावंक शकता. ते दुसरे भशेन ट्रीट करपाचें. सो बेजिकली सांगपाचें म्हणजे स्कीन रॅश ही एक सामकी सादी गजाल जी आमी सादें मेडिकेटेड पावडर येता तातूंत ट्रीट करूं येता. पूण भुरग्याचें रेस्ट आनी ताका फ्लुईड इनटेक सारको दवरपाक जाय. दुसरें येता ते हीट क्रॅम्प्स. क्रॅम्प्स म्हणजे इलेक्ट्रोलायट इम्बॅलन्स. जेन्ना घाम भुरग्याक चड येता ते भुरग्याक क्रॅम्प्स चड येता. चड घाम गेलो म्हणजे चड इलेक्ट्रोलायट लॉस जाले, उदक लॉस जालें. ते आमी टायमार रिप्लेस करना जाल्यार जे आमचे आंगान मसल्स आसा ताका इलेक्ट्रोलायट्सची गरज आसा, ते काम करपाक सारकें काम करना. ताजें कॉन्ट्रॅक्शन डिफिकल्ट जाता आनी पांय दुखपाक लागता, हात दुखपाक लागता. मोस्ट ऑफ द टायम इट इज काफ मसल, थाय मसल आनी शोल्डर मसल. सो अशें जेन्ना जाता, भुरगो जेन्ना कंप्लेन करता की आपल्या इविनिंगच्या टायमार खेळून येतकीर क्रॅम्प येता, इट इज मोस्टली हीट क्रॅम्प्स. सो ताका इलेक्ट्रोलायट सपोज मॅनेज केलें, एक ORS सोल्युशन दिलें जाल्यार क्रॅम्प्स वता. इतलें सादी गजाल. तिसरी गोश्ट इज हीट इडिमा. हांवें आतांच सांगिल्लें तुमकां की जेन्ना रगत पर्कोलेट जावन एक्स्ट्रा वॅस्क्युलर कंपार्टमेंटान वता तेन्ना हात पांय सुजता, ताकाच म्हणटा हीट इडिमा. आतां हीट इडिमा कसो ट्रीट करप? सिंपल. हीट इडिमा भुरगो आतां न्हिदेलो जाल्यार ताजे हात आनी पांय काळजाच्या लेवला परस मातशे वयर दवरप आनी ते मातशे घट्ट बांदून दवरले जाता क्रॅप बँडेजीन. सो तो हळू हळू करून ते फ्लुईड भितर एब्जॉर्ब जाता. आनी चवथें आसा तें हीट सिंकोप. जेन्ना बॉडीचे ब्रेनाचेर प्रेशर येता बिकॉज ऑफ कंटिन्युअस गरमी आनी सिस्टम फेलियर म्हणजे थर्मो रेग्युलेटरी सिस्टम फेलियर, सर्क्युलेटरी सिस्टम फेलियर जाता, तेन्ना जेन्ना ब्रेनाचो ब्लड सप्लाय कमी जाता तेन्ना हळू हळू करून त्या भुरग्याक मातशें लायट हेडेड फील जाता, मातशें डिझी फील जाता, एकदम ब्लॅकआवट जाता आनी तो एकदम घो करून पडटा. आमकां भुरगीं क्लिनिकान केन्ना केन्ना सिंकोपा खातीर सकाळी फुडें येता. सो जेन्ना आमी हिस्ट्री घेता तेन्ना आमकां एक गजाल कळ्ळा की ती भुरगीं सकाळी सारकें खाल्लीं नासता, म्हणजे ते सारकें हायड्रेटेड नासता. ताज्या भायर ताणें एक स्पोर्ट्स एक्टिविटी केल्ली आसता, ऑर ती 40 मिनटां हाका एसेंब्लीक उबी आसता, ऑर तांकां कितें तरी एक्टिविटी सांगिल्ली आसता. सो त्या खातीर तांचें इलेक्ट्रोलायट इम्बॅलन्स जाता, हळू हळू करून तांचें ब्लड सप्लाय हालता आनी तांकां घुंवळ येवन पडटा. अशी जर तर सिंकोप जालें जाल्यार भुरग्यांक न्हिदूनच रावपाक जाय. चड करून भुरगो गरमेच्या वाठारान आसा जाल्यार ताका सावळेक व्हरपाचो आनी ताका न्हिदूनच दवरपाचो. ताजो पांय मातशे वयर काडपाचे, ताजें ब्लड सप्लाय बॅक टू द ब्रेन, हार्ट, म्हणजे बाय ग्रॅविटी येतलें आनी ताका हळू हळू बरें दिसतलें. तो उलयता, कॉपरेट करता जाल्यार ताका फ्लुईड दिल्यार जाता. सो हे जालें आतां मायनर इलनेसीस. आतां मेजर इलनेस खंयचे? मेजर इलनेस म्हणजे हीट एक्झॉशन आनी हीट स्ट्रोक. आतां हीट एक्झॉशन आनी हीट स्ट्रोक आसा हे दोनी सेंट्रल नर्वस सिस्टमाचे गजाली. सो हाका तूं अशें मॅनेज करपाक शकना, ताका हॉस्पिटलायजेशन इज रिक्वायर्ड. सो हीट एक्झॉशन म्हणजे कितें? थर्मो रेग्युलेटरी सिस्टम जे आमच्या बॉडीन आसा ते काम करता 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 मातशें काम करपाक हळू हळू करून जाम जाता. सो तेन्ना तुजें इलेक्ट्रोलायट इम्बॅलन्स जाल्लो आसता, तो सर्क्युलेटरी कॉलॅप्स जाल्लो आसता, तुका कन्फ्युजन जाता, भुरगो कन्फ्यूज जाता, भुरग्याक
बरें दिसना, भुरग्याक ब्लॅकआवट जाल्ले भशेन दिसता, काळोख आयिल्ले भशेन दिसता, भुरग्याक उलटी येता अशी दिसता और केन्ना केन्ना भुरगो उलटी करता. सो अशी जेन्ना सिमटम्स येता तेन्ना तो ही इज गोईंग इन दॅट हीट एक्झॉशन. बट हीट एक्झॉशनाचो टेम्परेचर जर आमी काडून पळयत जाल्यार तो 100च्या वयर आसता आनी 104 पर्यंत आसता डिग्री फॅरनहायट. पूण वाय आय एम टेलिंग दीस बिकॉज दॅट हीट एक्झॉशन जो पार्ट आसा तो रोखडोच हीट स्ट्रोकान वचूंक शकता. सो 104 जेन्ना टेम्परेचर जाता तो 104 वयल्यान 106चेर केन्ना वतलो हें कळत ना. सो इतलो फास्ट तो वता की तो भुरग्याक सुद्दां वेळ दिना. सो हीट स्ट्रोकान कितें जाता की भुरगो इतलो कन्फ्यूज जाता, ताका सामकें बरें दिसना, ताची तकली दुखपाक जाता, तो उलटी करता, ताका संडासूय जावंक शकता आनी ताका मारून येवपाक शकता. सो हे तितलेंच डेंजरस. सो हीट एक्झॉशन आनी हीट स्ट्रोकाची जर आमकां सिमटम्स सायन्स मेळटा तर ते भुरग्याक रोखडो हॉस्पिटलायज करपाक जाय. सो अशे तरेन ही मायनर दुयेंसां आनी मेजर दुयेंसां. तुम्ही सांगले की आता जेन्ना हीट क्रॅम्प्स येता तेन्ना ORS दिले जाल्यार ते रोखडेच क्रॅम्प्स थांबता म्हणून. आनी हांवें अशें खूब फाटी पळयलां भुरग्यांनी, स्पेशली ह्या दिसांनी, की भुरगीं खेळून येतकच पांय दुखता म्हणटा आनी जाणटेल्या कडल्यान आमी आयकून आयिल्ली आसा की हाडां वाडटा म्हणटात. म्हणजे ताका लागून पांय दुखता काय अशें जाता. पण आज एक कारण कळ्ळें. तर दोतोर, आतां गरमेक लागून जायती दुयेंसां तुमी सांगले, सो हाका वखद कितें? आय ऑलवेज बिलीव, म्हाका खरेंच बिलीव आसा की लायक प्रिवेंशन इज बेटर दॅन क्युअर. म्हणजे कसलें दुयेंस जावचे पयलीं त्या दुयेंसाचे वरवीं जाणविकाय घेवची, खूब शिकचें त्या दुयेंसा वरवीं आनी तें जावचें न्ही म्हणून कितें कितें करूंक शकता तें आमी करचें. सो एकदां दुयेंस जालें की तूं ते दुयेंसाक कसो ट्रिटमेंट दिता, वेदर इट इज हॉस्पिटलायज नॉन हॉस्पिटलायज तें मागीर. सो हांव तुमकां जस्ट सांगता की हाव टू प्रिवेंट. सो हांव आमच्या पळोवपी लोकांक हे 4-5 गोश्टी व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा त्यो तुमकां सांगपाक सोदता की खास करून पेरंट्सांक जे भुरग्याक खेळपाक धाडटा गरमेच्या दिसांनी. सो फर्स्ट एंड मोस्ट इम्पॉर्टंट इज तुमी भुरग्या कडेन उलयात, तांकां सांगात की जर तूं खेळपाक वता, गरमेन खेळपाक वता जाल्यार मदीं ब्रेक घे, विसव घे, रेस्ट घे, मदीं ब्रेक घे आनी तेन्ना मदीं उदक पी ऑर इलेक्ट्रोलायट सोल्युशन पी. तुमी भुरग्याक धाडटना इलेक्ट्रोलायट ताजे आंगान म्हणजे ताजें हायड्रेशन स्टेटस कशें आसा तें पळया आनी मागीरूच धाडा. ताजे बरोबर ताका बाटली दिया, तातूंत बरें सोल्युशन घाला. ताजे कपडे लूज आसूं न्ही, लायट कलर आसूं न्ही, खूब कपडे घालूं नाका, पोरस आसूं न्ही, कळ्ळें, म्हणजे ताका हिटाचो त्रास जावचो ना. आतां डार्क कपडे, हाय कलर कपडे घाले जाल्यार ते हीट एब्सॉर्ब जाता. मोस्ट ऑफ द टायम लायक 11 to 4 to 5 PM हो खुबूच गरमेचो टायम आसता. सो तेन्ना तुमी भुरग्याक धाडनाका. हीट वेव्स आमकां जर शिटकावणी आसत जाल्यार त्या दिसांनी भुरग्याक खेळपाक धाडूं नाका, कित्याक तो सडनली 3-4 डिग्री टेम्परेचर हाय आसता. जर भुरग्याक तकलेक कॅप घालपाक शकता जाल्यार कॅप घालून धाडा. भुरग्याक सनस्क्रीन लावपाक शकता, सनस्क्रीन लाया. दोळ्याक गॉगल घालपाक शकता, घाला. एटलिस्ट कॅप तरी घालून धाडा. भुरग्याक केन्ना सॉफ्ट ड्रिंक बिवरेजीस बी हायड्रेट करपाक दिवं नाका. आनी हांवें खूबदां पळयलां की भुरगो गाडयेन आसता आनी मोबायल खेळटा आनी आवय बापूय हाका गेल्ली आसता कितें शॉपिंगाक. तो गाडयेचो टेम्परेचर इतलो हाय आसता तो भुरग्याक त्रास जावंक शकता. तशें मात करूं नाका. आनी एक लास्ट गजाल म्हणजे एडाप्टेशन. एडाप्टेशन म्हणजे कितें, आमी कितें करता, एप्रील पर्यंत भुरग्याक शीक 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 म्हणटा, घरांतल्यान भायर धाडना आनी अचानक मागीर सुटयेन चल खेळपाक चल, तांकां त्रास जाता. सो मार्च म्हयन्यान और फेब्रुवारी म्हयन्यान तांकां अर्दवर 40 मिनटां जर खेळपाक धाडत ते मातशे करून गरमेक एडाप्ट जाता. सो हे जालो प्रिवेंटीव मेजर्स. पूण जेन्ना भुरग्याक एकदां गरमेचो त्रास जालो, ताजें सिस्टम हाल्ला, ताका ट्रिटमेंट कसो करप, ताजें कॉन्शियस लेवल पळोवप. तो जर सारको कॉन्शियस आसा जाल्यार ताका रेस्ट दिवप, ताका ते गरमेच्या जाग्या कडल्यान थंड जाग्यार व्हरप. ते थंड जाग्यार वतकीर ताजे कडेन बरे भशेन उलोवप, ताका पिवपाक दिवप, ताका हायड्रेट करप, ताच्या आंगा वयले कपडे काडप. तो तापिल्लो आसत जाल्यार ताका थंड उदकान पुसप. आयस लावप ना. आयस तुमी तकलेर, आम, पीठ, माने फाटल्यान बी दवरल्यार जाता, पूण ताजे मॅक्झिमम जाता इतले कपडे काडप आनी ताका पुसप. आनी ताणें करून ताजो टेम्परेचर कमी जाता. ताका हायड्रेशन सोल्युशन ORS तो पिता जाल्यार दिवप. पूण हें करतना जर तो तुमकां दिसता ते कॉन्शियस स्टेटीन ना और तो डिहायड्रेशन स्टेटीन आसा, उदक आमी सांगिल्लें आसा पळय डिहायड्रेशन स्टेटीन कितें कितें जाता, हाय कलर्ड युरीन, तशें बी कितें आसत जाल्यार ते भुरग्याक
आमी हॉस्पिटलान शिफ्ट करपाक जाय आनी हॉस्पिटलान ताका व्हरून मागीर तो खंयचें कंडिशन आसा, हीट एक्झॉशन, हीट स्ट्रोकान वचपाचो आसा, ऑर वॉट एवर, डिहायड्रेशन, बीच स्टेट, सम डिहायड्रेशन, सिवियर डिहायड्रेशन, हें मागीर दोतोर पळोवन ताका IV दिवन ताका मागीर जाग्यार घालता. सो भुरग्याचें कॉन्शियस स्टेट, नॉन कॉन्शियस स्टेट, आउटपूट हें पळोवन आमी ठरोवपाक जाय. सो अशें करून आमी भुरग्याक ट्रीट करूंक शकता. इश्टानो, आज दोतोर तिमलेन इतली बरी म्हायती आमकां दिली आनी भुरग्यांची जतनाय स्पेशली आमी जाणट्यांनी कशी घेवप हें आमकां जाणून दिलें. तर दोतोर, तुमी वेळांत वेळ काडून आज आमच्या स्टुडियोंत हजर रावले आनी इतली बरी म्हायती आमकां दिली आनी आमकां कळ्ळें की कशी जतनाय घेवपाची भुरग्यांची ह्या उश्णतायेच्या काळांत. त्या बद्दल देव बरें करूं. देव बरें करूं. बाय.